मोगाच्यानो आतां हांव तुमच्या लागीं कश्ट पातकांची शिक्षा ह्या विशयाचेर उलयतां. सामान्य जावन लोकांचें चिंतप आसा, तांचेर कितें कश्ट आयले, आकांत आयले, विघ्न आयले, आमच्या पातकांक लागून हें जालें अशें म्हणटात. पण चड करून आपणाक घडल्या वेळार सांगनात, दुसऱ्यांक घडल्यार सांगचें आसा. ताका देवान शिक्षा लायली देखून तशें जालें, अशें जालें. हाचेर आमी सारकी जाणवाय मेळोवन घेवया. मनीस पातक करता दुबावच ना, पूण पातकाक बोगसाणें आसा न्ही. देवा लागीं बोगसाणें मागल्यार देव बक्षिता, आनी हें आमकां जेजून सांगलां. हें आमी क्रिस्तांव लोक मानून घेता. आतां आमच्या जिवितांत जायतीं घडितां घडटात. थोडीं आमचे चुकीन घडटात आनी थोडीं घडितां थंय आमची चूक ना, ताका लागून घडटात. आतां आमचे चुकीन म्हळ्यार म्हजे लागीं गाडी आसा, हांव कशी धांवडायतां, हांव वन वेंत वेतां आनी थंय मुखार आनी एक गाडी येता, आमचे एक्सिडेंट जाता, मागीर म्हाका मार जाता. चूक कोणाची? म्हजी न्हय. कित्याक म्हळ्यार हांवें वन वेंत वचूंक पावनासलें, हांव गेलों, म्हजी चूक अशें. पूण ते एक्सिडेंट जावं दी, पिडा जावं दी, खंयचें जावं दी, ते पातकांची शिक्षा म्हणूंक जायना. आतां आमच्या पातकांक लागून शिक्षा दिवचो अधिकार देवाक आसा, दुबावचो ना. पूण हर एक घडीत आमच्या जिवितांत कितें घडटा वा कितें दुर्दैव आमच्या जिवितांत घडटा, तें पातकांची शिक्षा म्हणूंक जायना. कित्याक जेजून देवाचें जें चिंतप आमकां दिल्लें आसा, तें देव म्हणल्यार मोगाळ, मोवाळ, सदां बक्षूंक आमकां तयार आसा, ताका आमची खंत हुस्को आसा, असलें चित्र आमकां दिल्लें आसा. आतां पळय, पिडा येता. आतां थोड्यांक कॅन्सर जाता. ताणीं कितें केलां म्हणून? कांयच करूं ना, पूण जाता बऱ्या मनशांक. सोरो पियेना, बिडी ओडिना, सिगरेट ओडिना, तसल्या मनशांक कॅन्सर जाता. मागीर भुरगीं जल्मातनाच थोडीं कुर्डी मूं, तांचें खंय पातक आसा. आतां व्हडांचेपणी बरें समजुया, तांणी कितें चूक केली देखून त्या पातकाची शिक्षा जावन तांकां तें मेळ्ळें म्हूण आमी म्हणटा मूं, तें सारकें न्ही, धरुया. या आतां जल्मातान कुर्डी आसात, भेरी आसात, मोनी आसात, थोंटी आसात, तांणी कितें पातक केलां? मागीर आनी थोडे जाण सांगचे आसा, तांच्या आवय बापायन, तांच्या मालगाड्यांनी कितें पातक केल्लें आसतलें देखून तीं तशीं जाल्यां, अशें ना. वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा, एक दीस जेजू आपल्या शिश्यां वांगडा वेताना एकटो कुर्डो भुरगो रस्त्या कुशीन बसून भीक मागतालो. तेन्ना जेजूचे शिश्य जेजूक विचारतात, वो भुरगो कुर्डो जावन जल्मालो हाच्या पातकांक लागून वा हाच्या आवय बापायच्या पातकांक लागून? तेन्ना जेजू म्हणटा, ताच्याय पातकांक लागून न्हय आनी आवय बापायच्या पातकांक लागून न्हय, म्हज्या बापाक महिमा लाबूंक तो तसो जल्माला. म्हळ्यार ती देवाची एक येवजण. आमी नेणा तो कित्याक कुर्डो जावन जल्मालो, देवान तशें कित्याक करूंक जाय, आमी नेणा. आतां एके फावटी अशें जावं येता, स्त्रियो वखदां घेतात गर्भेस आसतना, ताचो परिणाम जावन भुरग्यांचेर जाता, कुडीचेर, तोय परिणाम जावं येता, ना म्हणूंक जायना. पूण हर एक गजाली आमी पातका कडेन जोडूंक जायना. तशींच मोनी आसा थोडीं, जल्मात थावन भेरी आनी मोनी कशीं जालीं, कित्याक जालीं, आमी नेणा. म्हणटच आमी तसल्या भुरग्यांक मानून घेवंक जाय. तीं आमचे बरीं मनशां, तीं देवाची भुरगीं म्हणून. आनी तांचे थंय देणी आसात. जल्मातान कुर्डी आसतात पळय, तांचे थंय कितलींशीं देणी आसतात.
भेरी आनी मनी आसा तांचे थंय देणी आसात, थोंटी आसात तांचे थंय देणी आसात. म्हणटच ती तांकां आमी मानून घेवन बऱ्या भशेन तांकां आमी जाता तितलें शिकप दिल्यार जिवितांत ती आपल्या पांयाचेर उबी रावतात आनी एक खुशाल भरीत अर्था भरीत जिवीत जिवंक ती शकतात. म्हळ्यार चिंतप आमी आमचें बदलून घेवंक जाय. पयलें आमचें चिंतप बदलून घेतल्यार आमचें उलोवणें मागीर सकारात्मक जाता. आतां आमचें चिंतपूच पयलें नेगेटीव नकारात्मक, उलोवपी नकारात्मक आनी ह्या आमच्या उलोवण्याचो प्रभाव दुसऱ्यांचेर पडटा. आतां चिंतुया, आमी एका जल्मातावन कुरडो जावन जाल्ल्या भुरग्याक आमी जर म्हणलें तुज्या आवय पातकाक लागून तूं कुरडो जावन जल्मालोय पळय, तांणी पातक केलें अशें सांगल्यार त्या भुरग्याचेर परिणाम पडचो ना. तो आनी सक्टांनी ताका तें सांगल्यार तो कडेन पाती येता आनी तो मागीर आवयचे ताका द्वेश आनी राग उपजत. हें सगळें आमी करूंक फावना. तो कुरडो जावन जल्मालो बरें, ताका शिकप दिवंक जाता. कुरड्यांची इस्कॉलां आसात, ताका थंय धाडल्यार तो शिकतलो आनी जिवितांत मागीर मुखार वयर येतलो. आतां जिवितांत चुकून आमच्या पातकां खातीर देवान शिक्षा दिवं येता आनी आतां चड करून आमी पर्नो करार वाचल्यार थंय आमकां जायते फावटी वाचूंक मेळटा. आमच्या पातकांक लागून देवान ही शिक्षा दिली, ती शिक्षा दिली, तें ही पिडा धाडली तांचेर आनी ती पिडा धाडली अशें आमकां वाचूंक मेळटा. पूण पोरन्या तेस्तामेंतांत देवाचें चित्र आनी नव्या तेस्तामेंतांतल्या देवाचें चित्र एक ना, फरक आसा. पोरन्या तेस्तामेंतांत देव काकूळदार मोगाळ मोवाळ आसा, पूण अशें बरें केल्ल्यांक तो बरें करता, वायट केल्ल्यांक तो वायट करता, हें चित्रण पोरन्या करारांत चड उठोन आमकां दिसता. नव्या करारांत आमकां तें चित्र दिसना. पूण नव्या करारांत आमची झडती एक दीस जातली. जेजू म्हणटा न्ही, एक दीस निमाणो दिसता तो आमची झडती करूंक येतलो आनी बरें केल्ल्यांक इनाम मेळटलें आनी खोटेपणा धरल्यांक शिक्षा मेळटली. पूण ती शिक्षा देवान दिवची न्ही, ती आमीच आमचेर ओडून घेवची. म्हळ्यार आमच्या करण्यांक लागून आमकां इनाम मेळटा आनी आमच्या करण्यांक लागून आमकां ख्यास्त फावो जाता. हाका देव कारण म्हणूंक जायना. हें आमचेर आदारून आसा. देखूनच न्ही आमी सदां ह्या संवसारांत एक बरें जिवीत जिवंक जाय. बरें जिवीत जिवंक जाय आमचेच खातीर. पण देव आमचे सवें कितलो मोगाळ मोवाळ उदार आसतना आमी कित्याक पातक करचें? पातक म्हणल्यार कितें? पातक म्हणल्यार हांव देवा लागीं आसलो म्हजो संबंद उणो करतां वा तुटयतां आनी हाका लागून मनशा लागीं आसलो म्हजो संबंद हांव उणो करतां आनी तुटयतां. पातक म्हणल्यार अशें, देवांत हावन आनी मनशांत हावन आमी पयस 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 वेता आनी मागीर आमी एक सुरी पडटा. तें देवान करचें न्ही, ही देवाची येवजण न्ही. देवाची येवजण इतलीच, हर एकल्यान ताचे लागीं येवंक जाय, ताच्या सुखांत वांटो घेवंक जाय, ही देवाची येवजण. जेजू म्हणटा न्ही, म्हाका दिल्ल्या कोण एकल्याक सयत हांवें सांडूं नये, ही म्हज्या बापाची खुशी. म्हळ्यार जेजू आमची सोडवण करूंक आयिल्लो थोड्याच लोकांची न्हय, आख्ख्या मनशा कुळाची. आनी त्या आख्ख्या मनशा कुळाक जेजूची सोडवणेचो फळ लाभला. तो सोडवणेचो फळ आमच्या जिवितांत आतां आमकां मेळूंक जाय जाल्यार आमी बऱ्यो करण्यो आदारूंक आसात, एक बरें जिवीत जिवंक आसा. आमी सट्टां पातकां करता, कित्याक म्हळ्यार आमी पातकी. कोंकणी भाशेंत एक सांगणी आसा, 4 पांयांचो घोडो पांय निसरून पडटना 2 पांयांच्या मनशान पडचें व्हडलें न्हय.
आमी पडटा, आमी चुकी करता, पूण चुकी जाल्ल्या वेळार आमी ती आमची चूक वळखून घेवन आनी ती चूक हे फुडें जायनये म्हणली जागृतकाय काळजी घेवंक आसा आनी तशें जिवंक आसा. म्हणटच कथोलीक धर्मांत पातका विशयांत आनी शिक्षे विशयांत हांवें तुमकां थोडी म्हायती दिली. मोठ्यान परत्यान सांगता, हर एक जें घडीत आमच्या जिवितांत घडटा, चड करून वायट घडीत घडटा, तें आमच्या पातकाक लागून न्हय, ताका दुसरीं कारणां आसात आनी थोडीं कारणां आमकां कळीतच नात. कित्याक संवसारांत आमी पळयता कितले बरे मनीस आसात आनी तांकां हार्ट एटॅक जाता. वायट मनीस आसात ते आसात बरे, मागीर कितल्या बऱ्या मनशांक खंयची खंयची पिडा येता. अशें कशें तांणी कितें केलां म्हूण ना, ती येता पूण ती येतच आमी ती पिडा वा तें घडीत कशें आमी घेता ताचेर आसा. आमी जर देवाचेर गुणगुणल्यार म्हाका अशें कित्याक केलें देवान, तशें कित्याक केलें म्हणल्यार कितें जाता, तांतल्यान म्हजें जिवीत कोडू जाता. हांवें म्हणूंक जाय, बरें सायबा तुजी खुशी जावं, हें कित्याक घडलां हांव नेणा, पूण तूं म्हाका तुजी कृपा दी, आदार दी. हें कितें म्हज्या जिवितांत घडलां तें सोंसूंक आनी हांवें ह्या पिडेंतलो भायर येवंक वा ह्या पिडेंतलो बरो जावंक तूं म्हाका आदार दी. म्हणल्यार देवाचो आदार आमकां लाभता आनी आमचें जिवीत बदलता. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.